Hello and welcome to Prime. This is Gautami Karbodkar. The Goa State Pollution Control Board conducted an on-site inspection at the Mayampaira mining site following complaints against Sargaonkar Mining Company over pollution. The Mayampaira Tenant Association had earlier raised concerns and submitted details to the company, but no action was taken. After villagers approached the board, officials inspected the site on Wednesday and have now issued necessary directions to the company based on their findings. बोर्डाक आमी रिक्वेस्ट केली की फाटल्या दिसांनी की तेंच्यांनी आमचे जॉयंट पोल्युशन आमचे इन्स्पेक्शन घेवचें म्हणून की शेतकारांचे आनी कंपनीचे साळगांवकर कंपनीचे कितें तर फाटल्या दिसांनी तेंची इन्स्पेक्शन जाल्ली पण आमकां कांय इन्फॉर्मेशन मेळनासलें तर ताका लागून आमी तेंकां ईमेल आनी रिलेटर केल्लें आनी तेंच्यांनी तें आयज अटेंड केलें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आनी आमी तेंकां दाखयलां आयज रस्त्याक कितलो धुल्लो आसा कितें डस्ट पोल्युशन कशें जाता नॉयज पोल्युशन कितलें जाता क्रशराची कितें एक्टिविटीज आसा व्हील वॉश कशें कितें केलां टेम्पररी केलां फक्त चुनो लावपाची हे करपाची काम आहा आनी आमी शेतकाऱ्यांनी आमचो मेमोरंडम तेंकां सारको पिसफुली मेमोरंडम कायदेशीर तेंकां दिल्लो फायल एक दिल्ली तितून आमचे सगळे डिमांड्स आसलेले कितें कितें जावपाक जाय आनी आमचे कितें डिमांड्स आहा ते तेजेर तेंच्यांनी आयज पासून आमकां कांय रिप्लाय दिवना ओके म्हणून आमी आतां तें जॉयंट आमचे इन्स्पेक्शन मागयलें पोल्युशन कंट्रोल पासून ते येयले तेंच्यांनी आमकां दाद दिली हांव तेंकां थँक्यू म्हणटा आनी आतां कंपनी कडेन थोडे काही इन्स्पेक्शन आतां चालू आहा सोंपोंक ना अजून आतां सकयली शेताची सायट वयतली आतां ते आमकां स्लीट कलेक्शन आनी हें सगळें दाखयतलें कितें केलां तें कांय ना पळय ही आतां गाडी पळय हो आतां डस्ट हे असल्या डस्टान आमी रावता आनी हांगा तेन्ना उदक ना कांय ना पळय तो थंय आमचो पोल्युशन कंट्रोलचो साहेब आहा तो तेच्यान तेंकां सांगता हो हीच परिस्थिती आमच्या मेन रोडाक जाता आनी मेन रोडाक आमची सगळीं घरां आहा सगळीं घरां आहा ना कसो म्हणल्यार ते एक प्लेट आतां वॉश करून दवरली जाल्यार सान म्हणून आसा तितून धुल्लो भरलेलो आसता लेयर येयल्ली आसता धुल्ल्याची हे आमी तेंकां फाटले 4.5 म्हयने तेंकां रिक्वेस्ट करता लेटर्स करस्पॉन्डन्स करता जी कन्सर्न ऑथॉरिटीज आहा ऑफिसीस आहा तेंकां आमी हे केला जाता फाटल्या दिसांनी कलेक्टराक तेंचे आमकां इनवॉल्व करून हे आपयले आनी जाय पॉयंट डिस्कस जाले पण आमच्या प्रती शेतकऱ्या पैरा टेनर एसोसिएशना मदीं कितेंच जावना तेंच्यांनी ना एक भुरग्याक जॉब दिवंक ना ना एक स्विपर तितून घालूंक ना ना एक आमचो ट्रकाचे कितें आसले ते तेंच्यांनी करूंक ना आमचें कितेंच अशें म्हणजे कितें खंयच्या बाबतीनूच तेंच्यांनी आमकां एंटरटेन करूंक ना म्हणून आतां आमकां तेजेर स्ट्रॉंग एक्शन घेवची पडली कित्याक हें आमकां गोड बोले सांगून उतरां सांगून तेंच्यांनी आतां हो सिजन ऑलरेडी काडलो आनी आमचे शेतकार आतां एकठांय म्हणजे सारके प्रेशरायज जाल्ले आहा की टायम ते काडून येयला कितेंच जायना पूण शेतकार सारके बेजार जाल्ले आसा हेजेर आमी आतां ती इन्स्पेक्शन हें चालू दवरला जो आसलो तो आमची सर्वे नंबर 51 जी शेतां आहा सगळ्यांची थंयसर जवळ जवळ 32 जाण शेतकरी आमी आहात आनी इतलीं वर्सां जालीं चौगलेन थंयसर डंप केल्लो आहा आनी आतां साळगांवकरांनी कंपनी चलोवपाक घेतल्या कारणान हे जे वयले उदीक जे वयता सकयल येता किंवा डस्ट पोल्युशन जे जाता त्या हेचे त्रास जे आमकां गांवच्या लोकांक जाता ते गांवच्या लोकांचे त्रास कमी जावचे आमी अशें म्हणिना की कंपनी बंद जावची की कंपनी काम आपली बंद करची कंपनीन काम चालू दवरचेंच कारण लोकांक रोजगार मेळटा हें जाणा आमी पूण लोकांक जे धुल्ल्याक लागून त्रास जाता पोल्युशनाक लागून उदकाक लागून जे त्रास आसा ते त्रास कमी जावचे म्हणून आयज आमी तेंचे कडेन ते हे जॉयंट इन्स्पेक्शन मागलेलें आनी ते आयज येयल्ले आहा आनी आयज ते आमकां कितें सांगता तेजेर आमी विचार करतले आनी जर तेंच्यांनी हेचेर एक्शन घेतली ना जाल्यार फुडली स्ट्रिक्ट एक्शन कंपनी विरुद्ध आनी बाकीचे जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आहा तेंच्या विरुद्ध घेवपाचे आमी ठरयल्ले आहा सगळे शेतकरी एक जातले आनी मोर्चा म्हणा किंवा आनीक आंदोलनां म्हणा जे करूंक जाय आमची डिमांड पूर्ण करपाक लागून ते आमी करतले.